भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। कीर्तनान 22:5 वोल 3 आमकां ह्या सकाळीच्या वेळार उतार अशें म्हणटा मोगाशनू आम्हा सर्व दीस आमचो आज आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो जावंक जाय तर हर एक दीस आज नवो दीस आमकां उदें असो करचो आमच्या देवान जावन आसा। त्या खातीर उतार आमकां म्हणटा की सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय। सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय। सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय। सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार दवरता। सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता। अपूर्वाचे मागणें जावं आसा। फर्स्ट पॉयंट म्हणटा की सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय। तूं म्हजो ताळो आयकताय हांव कितली गडिता ह्या 4.5 वर्सां तुमकां सांगूंक शकता। परस म्हाका दिसना एक 22 दिसां पयले एक भयणीन दिल्ली टेस्टमनी 22 दिसां पयले अशी आसा की म्हाका दुसरी वाट नातली हर एक कडेन रितीरे गेला मागण्या गेला दुसरी वाट आसना। म्हाका एक ह्यूज अमावंट एक 22 lakhs रुपीज म्हज्या एका व्यक्तीक दिवंक आसा कित्याक हांवें एका म्हज्या भुरग्याक भायर धाडूंक हांवें घेतले पयशे आनी ताका तो टायम दिता म्हणलो तो टायम मुगदा ते आयला आनी दिल्ले उतर पाळता म्हण बसयले आनी हांवें इतलेंच मागले सकाळी मिसा वेचे सोम्याक इतलेंच म्हणलें की सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय। सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय। सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय। हर एक मिसाच्या बलिदानांत काल्स उबारता आसतना म्हज्या दोळ्यांतली दुकां गळटली मात्र न्ही की दनपराची आराधना म्हज्या दोळ्यांतली दुकां गळटली। ब्रदर दुसरी वाट म्हाका नातली कित्याक म्हाका त्या व्यक्ती पयशे तूं आमचो मोगा आसूं आमच्या गरजेक तो पावला आनी त्या टायमार दिना जाल्यार ताची मुर्याद वेता तसले संदर्भांत
तसल्या कष्टान आम्ही सांपडल्या. म्हजो पूत बारगांवांत आसा. पुताचे कडेन पयशे स्टक जाला. पुरो आमी स्टक जाल्या बरी. आमचे पयशे आसात. म्हजो कोणा भावाक दिता म्हण तोय स्टक जाला, हांव स्टक जाला, म्हजो पूतय स्टक जाला आनी म्हज्या गांवाचे कंपनीचे पयशे म्हण तेय स्टक जाला. एकल्या कोणाचे पयशे मेळ्ळ्यार आमचे सगळे वाटूक जाता. आमी 14 जाण स्टक जावन आसा. कित्याक कळीत ना. जायत्या लोकांनी मागोवंक सांगले आनी खंय गेल्या सगळे आमी गेल्या जावं ना. बट एक तुवें सांगलें म्हाका उडा आसा. जायते टेस्टमनी तुवें सांगलें उडा आसा म्हाका. हांवें एकच सकाळी मिसाच्या बलिदाना भाग घेवन त्या जेजूक ते कूड वयर बारता आसतना उंडो वयर बारता आसतना हांवें सांगलें की सम्या तूं जिवो आसा, तूं जिवो आसा. म्हज्या मागण्याक कान दिते. सकाळीच्या वेळा हांव आयलां. सगळे रटावळ्यो गर्द साडून तुज्या मुखार दिमेमान तुका उलो मारते आसा. तुवें म्हाका वाट दाखोवंक जायस. तुवें वाट दाखोवंक जाय. हांव इतलेंच म्हणटा एक वाट स्टक जाल्ली म्हजी उक्ती कर पुरो. म्हाका न्हू थोड्या सुद्दां बांदल्या बरी आसा. थोड्या सुद्दां म्हणजे जायत ना. वी डोंट नो. आमकां कळीत ना. वसाची चिंता जायना, करची चिंता जायना. थंय ते कालेगी एक व्हडलो फातर जाल्लो उबे रावल्या बरी जाला. आनी ती भयण म्हणटा कळीत ना ब्रदर आमकां व्हडली वणोताड येयल्ल्या बरी आसा. अशें वेता हांगा वणोताड, थंय वेता थंय वणोताड. कितेंच करूंक जायना. मुसावंक जायना. आमच्या टायम लागीं पावते आसा. ओन्ली 18 days आसा. आनी म्हजो भाव म्हणा लागलो की बाय तो कळीत आसा. अगं थंय पयशे म्हाका मेळना जाल्यार व्हडले प्रॉब्लेम जाता. भयणी म्हणलें डोंट वरी. देव आमच्या पक्षान आसा. आमी अन्याय करूना. म्हज्या पुतान जोडले पयशे थंय स्टक जाला. तुजे पयशे थंय स्टक जाला. म्हज्या गांवाचे पयशे थंय स्टक जाला. आनी हांवें एक वस्त विकली ते पयशे थंय स्टक जाला. तर आमी कांय हांगा तूं अन्याय करूना. देव आमची वाट उक्ते करता. म्हज्या मोगाचें दीस लागले. ती म्हणटा 10 दीस आमी कंटिन्यू मिसाच्या बरें तळा ते दुकागाळ येवकरीच जेजू रडली. ब्रदर एकच पटी म्हज्या पुताचे पयशे रिलीज जाले. म्हज्या गांवाचे पयशे रिलीज जाले. आमी खंयची आस्त विकले आनी थोडे टोकन दिले. थोडे पयशे ताका जाय की नाकाय म्हण तो मुखार पट्टी करतालो. थंय ताणें पयशे एकच पटी 3 सायडीन आमचे पयशे आयले. म्हज्या भावाक दिवन पयशे आमच्या हातांत उरले. त्या खातीर एक बसोनी सकाळीच्या उडा आसतोळा जुवा प्रमाणे शिकवता. अविस्वत 10 ओळ 10 आमकां अशें म्हणटा की बरोवन वमताच्या मापान हांव तुमकां दिता. बरोवन वमताच्या ती म्हणटा 11व्या दिसा एकच पटी तेगायची वाट आमची उक्ती जाली. म्हज्या गांवान फोन केले. म्हज्या पुतान फोन केले. मुखले पार्टीन इल्ले टोकन दिले. तो म्हणालो आल्या दिसा हांव तुमकां पयशे दिता. म्हज्या मोगाचें न्हू इज द ग्रेटेस्ट वर्त्यान वर्त्या मिसाचें बलिदान जावन आसा. व्हडल्या आराधन. एक पटी साम 34:8 वर्ड साका आनी पळया मिसाचें बलिदान नाही वेचे इवन मिस आयकोनचे पाटी येवचे न्ही. अनुभव करीचे. आमी अनुभव करीचे. ह्या वर्सा हर एक मिसाच्या बलिदानान आमी दैवीक सकत अनुभव करीचे. हांवें कितल्या पडी मिसाच्या बलिदानान हे वर्ती सकत आमी अनुभव करून घेतला. हांवें लास्ट पडी सांगलें तुमकां सगळो रिपोर्ट रॉंग आयिल्लो. सुमार 16 दीस हांवें सुमेले मागोवंक सुरू केलें. मात्र न्ही 4000 mg ची इतली व्हडली टॅबलेट्स सकाळी दनपारां सांजे टोटली 4000 mg टॅबलेट्स म्हाका हार्टाची टॅबलेट्स सोन म्हाका भिरांत सुरू जाली. दुसऱ्या दिसा हांवें टॅबलेट स्टॉप केले. हर एक दीस मिसा वता. त्या एक 16 दिसा म्हजो भावार्थ एक स्ट्रॉंगली हांवें मागोवंक सुरू केलें. एक वर्त्या भावार्थान सम्या अनुभव करूंकच जाय. म्हाका अनुभव करूंकच जाय तुजी सकत. लास्ट हांवें रिपोर्ट करता आसतना सगळो रिपोर्ट चेंज. डॉक्टर म्हणलो पुरो टॅबलेट स्टॉप कर. एक टॅबलेट्स घेवचे नाका. हांव थंय वचून अनेक कडेन रिपोर्ट काडून गेलो. अनेक डॉक्टर कन्सल्ट केले. तो डॉक्टर म्हणलो सगळे टॅबलेट स्टॉप कर. तो खंयचेय प्रॉब्लेम्स ना. म्हज्या मोगाचें न्हू पोरूच समय सांगले डॉक्टर रायटिया रॉंगी ते नाही. डॉक्टर बरोगी पाडगी ते नाही. इम्पॉर्टंट तुझ्या भावार्थाक किंवा मागले इम्पॉर्टंट जावन आसा. इम्पॉर्टंट तुवें तुज्या जेजू ते दवरलो भावार्थ इम्पॉर्टंट जावन आसा. इम्पॉर्टंट म्हज्या मोगाचें न्हू देव क्रिस्ताची सकत अनुभव करनातले ते इम्पॉर्टंट जावन आसा. ते जायते कडेन म्हणटा त्या डॉक्टर म्हाका गलत रिपोर्ट दिलो.
ह्या डॉक्टर इतका बरोबर रिपोर्ट नाही, त्या डॉक्टर वेता असताना बावर अस करत असतो. त्या डॉक्टरांनी अशी पिढा म्हणला तक्षण तू भियोंक सुरू झाले आणि तुझं सगळं भावार त्या कालवारीच्या दवरलाय तुवें, याची नदर लायले तुवें, रडलाय तू जाफर बरो खूप सार चलय येवकशे बलिदान भाग घेतले, 3 ते 4 आराधना भाग घेतले तुवें, सकाळी मिसाव सुरू केले. सडनली पवित्र म्हणालो डोंट वरी भिया नाका, ओ थंय अनेक डॉक्टर आसा, तुझ्या खातीर हांवें अरेंज केला, तुझ्या तयार केला, तू थंय वच. आणि तू त्या आस्वादाक गेलाय, सगळो रिपोर्ट डॉक्टरान काडयलो आणि डॉक्टर म्हणालो कांयच ना रिपोर्टान, डॉक्टर सेम, तुझा भावार्थ सेम नाही, हांगा तुजो भावार्थ उणो आसतो, हांगा तुजो भावार्थ वाडलो, हांगा तुजो भावार्थ एक 20% आसतो, पिडा प्रॉब्लेम्स रिपोर्ट रॉंग म्हण कळला तक्षण तुजो भावार्थ एक पटी 90% गेलो. म्हज्या मोगाचें थंय देवान अद्भुता आनी अजापा केली, थंय तुजो रिपोर्ट कंप्लिटली चेंज करून सोडलो आनी वर्ती महत् कार्या तुवें जिवितान सुम्यान केला. त्या खातीर ही भयण म्हणा लागली ब्रदर, त्या काजांची आमची एकच पोट्यो वाट्यो जेजू उक्ते गेले, कित्याक हांवें उतार म्हणटा की अप्रभयान किर्तनांत 22:5-3 म्हणटा, सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय, सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. 3 पटी सगळे जाणां 3 पटी वडा ताळान म्हणया आमी, सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय, सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार दवरता आनी तुजेर नदर लावन रावता. म्हणया सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय, सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय, सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. आज आमची नदर आमच्या सुम्याचेर लावन हो ब्रेस्तराचो दीस आमी आराम करया. आज दनपरा विशेष सलवणी अनुभव करतल्या मात्र न्ही की जिवितांत वाटच ना, स्टक जाल्ल्या बरी आसात, मुखार वचून वाटना, कन्फ्युजन, काजरा जिवितांत झगडे झूज जावं कितें उणेपण आसत काय. आज दनपरा विशेष आराधन आनी मागणें जावन आसा. एक घडी आमी देवाक अर्घा दिवया. बापा तुका आमी अर्घा दिता, बापूय सो दीस तुवें आमकां फावो केलाय, हर एक तुजें उतार दान, हर एका तुज्या उतराद्वारी आमकां तूं बळवंत करताय बापा. त्या खातीर आज हांव तुका अर्घा दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. तुज्या मेरनांतलेल्या मोगात थंय आमकां बळवंत कर बापा. तुज्या भुरग्यांक हर एक दिसा सलवणें निवारण एक नवी मांडावळ आमच्या जिवितांत दिल्ल्या खातीर आज हांव तुका अर्घा दिता, वाकणटा दिनवासता. आमेन. या येगडी हे सकाळच्या वेळार उतार देवाचे आयकुया. उतार अशें म्हणटा किर्तनांत 22:3-5 वोल्ड 12 साम 35:12. येगडी आमी वाचया. उतार अशें म्हणटा की बरें केल्ल्याक ते म्हाका वायटान फारी करतात, हांव सारकोच एकसुरो जाला. परतून एपडी वाचया आमी. बरें केल्ल्याक ते म्हाका वायटान फारी करतात. दाविदाचें कीर्तन अशें म्हणटा की साम चॅप्टर 35:12 अशें म्हणटा की बरें केल्ल्याक ते म्हाका वायटान फारी करतात, हांव सारकोच एकसुरो जाला. दाविदा बरोय अनुभव आसा, हे तुमकांय अनुभव आसा, म्हाकाय अनुभव आसा. हर एकला आमचे भितर जायती घडिता बरें केल्ल्या वेळार वायटान तुका कोणें फारें केला, जावं फुरो तुज्या भावान, जावं फुरो तुज्या भयणीन, जावं फुरो तुवें काम करच्या सुवाते, जावं फुरो तुज्या शेजारा, जावं फुरो संघ संस्थे थंय, जावं फुरो तुज्या गांवान, जावं फुरो तुज्या बायलेन. उतार म्हणटा पळया बरें केल्ल्याक ते म्हाका वायटाक फारी करतात, वायटाक फारी करतात, हांव सारकोच एकसुरो जाला. फर्स्ट पॉयंट, तुवें बरें केलाय, तुवें बरें केलाय, बरें केलाय. दुसरो पावंडो जावं आसा, आतां बरें केल्ल्या वेळार ताणें बरें तुका पाटी दिवना. तुवें कश्टाच्या वेळार 1 लाख रुपये दिले जावं फुरो तुज्या कोणाच्या कुटुंबांत ताणें पाटी 1 लाख रुपये बाबा तुवें इतल्या कश्टाच्या वेळार आमच्या पावले म्हणून पाटी 1 लाख बरें करून दिना. जाय ते तुवें विचारलें जावं फुरो, परतून विचारलें जावं फुरो, थोड्या पटी मेळ्ळा आमकां, थोड्या पटी दिल्ले पयशेच ना. कितकाय कडे आज म्हज्या मोगाच्या न्हू दोळांतली दुकां भाव भयणी गळयते आसात. ब्रदर हांवें थंय भायर वता म्हणून पयशे दिल्ले, गेले म्हजे 9 लाख, विस्वास असो दवरलो आनी हांवें घर घेवचें म्हणून सुमार एक 11 लाख दिल्ले,
गेले पैसे घरी ना पैसे येना ब्रदर पळयतना पुरो डुप्लिकेट डॉक्युमेंट्स सदां नीस हे आमी आयकोन आसा ब्रदर म्हज्या भाव पारगांव वयता म्हणून आसले भांगर दवरून हांवें दिले आज म्हजो भाव पारगांवांत गेलो आज आमचे कडेन उलयना ब्रदर पैसे ना भांगारी सुटोवंक जायना तोय आमचे कडेन उलयना आज आस्त आवय बरें करून पळय भावानी म्हणलें आवय बाबा बरें करून पळयलें आज आस्त आवय बापूय मरण पावली आज ती 4 जाणां वांट्या घेवन उबे रावलो कोर्टान केस केला कितली आमची जिवितां घडिता अशेंच घडूं ना गी कितली घडिता कितले फुडें म्हणला ब्रदर हांवें पारगांवांत 40 वर्सां 30 वर्सां काम केलें म्हज्या भुरग्या कश्टांनी वयर हाडलें घर बांदलें सगळें गेलें आज म्हजी भुरगीं म्हाका वळखनात आज आमची जिवितां समस्या ना गी कश्ट ना गी दिसान दीस आमच्या तकलेर वचचें ना गी की दाविदाच्या किर्तनांत आपुरबायेचे उतार अशें म्हणटा पळय बरें केल्ल्याक ते वायटान फारी करतात आनी हांव एक सारकोच एक सुरो जाला एक लोनलीनेस तुका बघून आसता हर एक सकाळी थोडा तांच्या मुखार सुजोन आसता एक सर पावन भिरांत गांवचे न्ही गेलो सोमाराचो दीस आयलो मंगळार गेलो मंगळारचो दीस आयलो बुधवार गेलो बुधवाराचो दीस आयलो ब्रेस्तार त्या दाडा म्हज्यो समस्या परिहार जाता त्या दाडा म्हजे कश्ट परिहार जाता त्या दाडा म्हजे लॉन परिहार जाता त्या दाडा म्हजी भुरगीं सारकी जाता त्या दाडा आमच्या कुटां बांदून येता त्या दाडा एक घर बांदूंक जाता म्हज्यान त्या दाडा एक पुटी भायर वयची विसा मेळटा त्या दाडा हांव पयशे जोडटा त्या दाडा म्हज्या अकाउंटांत पयशे उरता कितल्योय समस्यो आज संवसार कश्टांत आसा संवसार स्ट्रगल जावन आसा हर एक दीस अशी कॉल आसा ती म्हज्या मोगाच्या न्हू आयकत आसतना आमकां चिंता की संवसार ह्या तटीची समस्या आसा ह्या तटीची समस्या आसा चिंतूंक जायना हांवें परसशे घडीत आयकल्ले दोळांत ते दुकां गळटा ते घडीत आयकल्यार म्हज्या मोगाच्या न्हू मामान सगळी आस सुनेच्या हातान दिली सून म्हणा लागली घरांतून भायर आश्रमांत वचून तुजी आमकां घर अनेक हांवें घडीत म्हज्या दोळांनी पळयल्ले म्हज्या मोगाच्या न्हू हे भयण एका सुवातेर काम करता एका ल्हानशा कामार आसा म्हयन्याक 10,000 मेळटा तिच्या घोवाक हप्त्याक 10,000 डायलिसिसाक खर्च जाता भुरगीं इस्कारा वेता दुबळ्यान ते दुबळे कुटां हर कोणाकडे मागून म्हज्या घोवाचो एक दीस वाचसायचे म्हूण भावार्थान लोकांले कश्ट कान लोकांले विसान तिच्या घोवाचे डायलिसिस ती करते आसा संवसार कश्टाता संवसार दुकां गळयते आसा संवसार अनवरात सांपडला जांफ्रो एकल्याचें घर आमकां बरें दिसता जांफ्रो एकल्याच्या तोटान जायते नारळ जाला माडयो मागीर जावं फोपळा जाला अनेक सुवातेर थोड्यांनी दुकां गळयते आसा अनेक हांवें परस हांवें घडीत पळय करोडांनी आसा म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भावाक लिव्हराचे समस्या किडनीचे समस्या हार्ट समस्या आनी उण्यान उणे 7 पिडा कांयच खावंक जायना इतले टॅबलेट सकाळी दनपारां सांजचे खंय आसा आमी म्हज्या मोगाचे न्हू तो देव हर एक दीस आमकां आपण आसा पुता आज सैराणार ये पुता आज म्हज्या मोगा लागीं चिपकोन राव पळया उतार म्हणटा आमकां बरें केल्ल्याक वायटाक फारी करता बरें केल्ल्याक ते वायटाक फारी करता हांव सारकोच एक सुरोस जाला तूं सारकोच एक सुरोस जालें तुवें बरें केलें तुका वायटाक आज फारी करता दाविदान बरें केलें सावलाच्या जिवितांत तेणें विणें वाजयल्या वेळा तो शांत जातलो उत्सव देवसा ताका सोण वेतलो त्या सावलान उलटा उबे रावन दाविदाक घात करूं नागी दाविदा जिवीशी मारून चिंतू नागी कितल्या पटी ताणें भाले उडोवन दाविदाक जिवीशीत मारी जेवून चिंतू नागी दाविदाची कितें चूक आसली दाविदान अन्याय केल्ले गी ना दाविदान सावला वायट केले गी ना दाविदान सावला घात केले गी ना सावलान दाविदा आपयले म्हज्या सांगात राव गिटार वाजय आनी म्हाका समाधान मेळटा म्हणून दाविदान तितलेंच केलें गिटार वाजयलें आनी सावलाक समाधान मेळटलें खंय मोसो रिगलो केन्ना फिलिस्तीक गोलियता मारून येता आसतना सगळ्या स्त्रियांनी सावलाचे दिसो दाविदा पुकारूंक लागले ओ दाविदा इतल्या लोकांक जिवीशी मारले सावलान 100 जाणां जाला दाविदा 1000 जाणां तेन्ना सावलाच्या भितर मोसोर उपसालो मोसोर म्हज्या एक मोसरा द्वारे कितल्या पडे भले उडोवन दाविदा जिवीशी मारची चिंती
त्यातील एक कीर्तना कितली अपूर्वायची दाविदाची कीर्तन आसा कित्याक म्हळ्यार दाविदाचो अनुभव जावन आसा जावफ्रो म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितांत तशेंच घडला दाविदान बिलकुल सावलाक एक हात उखलूंक वचूंक ना कित्याक साऊल दावीद म्हणटागी एक दीस सावलाक इजिली जिवीशी मारी येता आसली दाविदाची शीस म्हणटात गी वच जाल्यार तर सावलाक तुवें जिवीशी मारी चान्स वो ताका म्हणटागी म्हज्या अभिशक्ताचेर हांव हात उबारिना साम 105 वर्स 15 एकडे वाच्या कीर्तन 105 ओळ 15 आमकां भोव अप्रुबायेन थंय म्हणटा वाच्या आमी म्हज्या अभिषेकताक म्हज्या अभिषेकताक हात लायनाकात त्या खातीर म्हणटा की सावल एक अभिषेक आतां कितेंय जावं दी सावल अभिषेक त्या अभिषेकताक हांव बिलकुल हात लावचो ना निमाणे पर्यंत सावलाक दाविदान कांयच करूंक ना म्हज्या मग सावल ताच्याच पातकात वरितो मेलो म्हज्या मोगाचेर कितलो दावीद खालतेपणान जियेलो आमच्या जिवितांत आज वायट केला अन्याय केला आमकां कोणें घात केला आमकां कोणें फसयला आमचें नांव पाड केला आमकां कामांतून काडचें म्हूण ट्राय केला जावफर कामांतून काडला जावफर भायर व्हरता म्हूण आमकां फसयला विंगड रितीन आमी समस्येक सांपडला जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 जेसू म्हणटा पुता हे सगळें तुमच्या जिवितांत जाला हांव तुका अनाथा बरी सोडूंकूच सोडिना कितेंय जावन तुज्या जिवितांत हांवें कुर्साचेर काडला हांवें सगळे उणेपण तुजे ह्या काल्वारीचेर हांवें घेतला ह्या काल्वारीचेर हांवें घेतला त्या खातीर हांव तुका अनाथा बरी सोडिना हांव तुका अनाथा बरी सोडिना हांव तुका अनाथा बरी सोडिना परतून म्हणटा जेजू जुवा प्रमाणे शपथ आयकला तुमी 14 वळ 1 म्हणटा तुमी आनी भितर कळवळ नाकात जायते समस्ये कश्ट तुमच्या जिवितांत आयला कळवळ नाकात हांव तुमच्या सांगात आसा परतून जुवा प्रमाणे शपथ 14 वळ 27 निमाणी वळ आमकां म्हणटा की कंत काडचे सोण सोडा कंत काडचे सोण सोडा आज सगळे कंत ह्या काल्वारीर ह्या जेजून घेतला त्या खातीर तुका ताणें सुटका लावली म्हळ्यार तो तुजो मोग करता आमेन दोळ्या आमच्या तांब्या भाग्या पवित्र आत्म्याचो आधार ह्या सकाळीच्या वेळार मोगाळ बापा जेजूच्या पवित्र नांवाचेर आज विस्वास दवरून आमी मागता मोगाळ जेजू ह्या काल्वारीचेर तूं कळून आसाय आमचे सगळे उणेपण तुवें तुजेर घेतलाय आज तुझ्या भुरग्यांचेर तुझी दैवीक सकत वताय सुम्या आमचे उणेपण घेवन आज आमकां सुटका लाभिल्ल्या म्हज्या सोडवंदरा हांव तुका काळजांतल्यान आराधन करता सुम्या जेजू आज मागता कश्टाक अनवराक दुखाक रिणाक एकामेकाक फसोवन अन्याय जावन कितली बावडी मानसीक रितीन आज स्ट्रगल जाता आसा कितली पण कश्टाक वळख जाला एकसूरपण भोगून आसा कोणाचेर भरोसो नासल्या बरी आसा मानसीक पिडे सांपडून आसा हे सुम्या तांची काकूत का सुम्या तांचे दायद काय आयज दीस आराम करूं तुवेंच तांकां वाट दाखयचे तुवेंच तांच्या आदारा पावचे तुवें तांकां धैर्य दिवचे तुवें तांकां भरोसो दिवचे तूंच तांकां सांगून आसा कणवळ नाकात म्हणून तुवेंच तांकां सांगलें अनाथा बरी हांव सोण तुका सोडिना म्हणलें तुवेंच म्हणलें तुमी खंत करचे सोण सोडा म्हणून तुवेंच म्हणलें हांव बापा लागीं मागतलो म्हळाय सुम्या ही बासोणी हर एकल्याच्या जिवितांत ती पूर्ण जावं दी आनी तांचे भितरले असतात काय आज सोंड आसूं दी तांचो मेडिकल रिपोर्ट तांचे डायलिसीस रिपोर्ट तशेंच तांचो किमो जावं खंयची सकत आज तांचे जैत वरिना जावं दी कोणाचे घर सेल करूंक आसा बाय करूंक आसा कोणाच्या घरा आज खंयचे कार्य आसा तशेंच परगांवाची विसा आज मेळचेर आसा आज इंटरव्यू आसा अंबेसीत इंटरव्यू आसा जेजू तुवेंच तांकां आदार दिवचे तुवेंच तांकां सांबाळीचे तुवेंच तांचो भरोसो जावन आसाय तुजेर पात येवन आयचो दीस तुजी भुरगीं आराम करता आसतना ह्या काल्वारच्या रक्तान ताचो दीस तूं नितळ कर आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन मोगाचेर एकडी आमचो हात आमी उक्ते दवरया पवित्र आत्म्याचो आदार मागून घेवया सर्गीचे सकत आमच्या जिवितांत देव येवचे खातीर हे पवित्र आत्म्या म्हणून वतय तुझ्या पवित्र आत्म्याक म्हणून
जण एकले ह्या वेळा सर्गीच्या पवित्र आत्म्या आम्हा सर्वांचे आमचे देवाने म्हणून सगळे आम्ही सांगत म्हणून म्हणून या वेळा हर जीवित आज म्हज्या नव्या रूपाक पवित्र आत्म्या म्हाका घटाय दी बळ दी सकत दी तुझ्या प्रेरणात म्हाका भर आयच्या दिसा वायटाक सांबाळनाशे म्हाका राखून वर सांबाळून वर दी आमकां ते जिवे उदक ताणे ता आज हांव त्या जिव्या उदकाक सुम्या ती आज म्हाका म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक म्हज्या भुरग्यांक ते जिविताचें उदक दी हे बापाच्या आत्म्या आज म्हजे देवाने म्हज्या कुटुंबाच्या सांदा देवाने जे तुझे सगळं तुका आज तुका गाईड करून दी राईट डिसिजन घेवची करपाक तुका लाभो दी दैवी सगळं जिवित वळोवन द्यायच्या दिसा तुका सगळं चंचल करच्या वाईटा आनवराक सांभळून अशें पवित्र आत्मा तुका गाईड करून दी वाईट सुख तुका प्राप्त जावं दी प्राप्त जावं दी प्राप्त जावं दी धैर्य तुका लाभो दी बळ तुका लाभो दी तुझे सगळे आस्कात तुका सोडून वचूं दी सर्गीचो पवित्र आत्मा तुका गाईड करून दी बळ दिवं दी आशीर्वादांनी भरून दी आवळा हॉस्पिटलांत आसता तुजेर बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नावान मागता बापा कन्फ्यूज जाल्ल्या वाट चुकत्या आसल्या बाबणीची आज त्यांच्या दोळ्यांनी तुका पसून काड तांचे नदर लाय हे ऑनलाइन हे मागणे आयकतल्या एकामेकांक शेअर करतले हर एक बाबणीची तुझी दैवी सगळ्यात वळण येऊ दे काही असू दे बस्सर असू दे पैणार असू दे काम करत असताना तुझे उतार तांकां घटाय देऊ दे बळ देऊ दे तांच्या समस्या कष्ट परिहार जावं दे आवळा तांच्या मदीं कितेंय चिंता आसा खंयचें टेन्शन आसा ते सण सुदी आवळा सण सुदी सगळेचो वेळ एक दैवी सत्तर भरलेलो जावं दी आशीर्वाद जावं दी तुझ्या मदीं जायते रटावळ्यो आसा टेन्शन आसा काम करता करता तुका गळटा आसा जेजू तुका स्पर्श करू दे आवळा स्पर्श करू दे आवळा हालेलुया म्हज्या मगाच्यान हांगा टेस्टमनी दवरचें ना कित्याक टायम वेळ जाल्या कारणा खातीर वाचचें आमी इतिहासाच्या पयल्या पुस्तकांत 16 वळ 8-15 पर्यंत सगळे सांगात म्हणून उसारया फर्स्ट क्रॉनिकल चॅप्टर 16 वर्स 8-15 सगळे सांगात म्हणया सर्वेस्पराची स्तुती करा ताचे नाव उलो मारा राष्ट्रामध्ये ताची कृत्या प्रगट करा ताका गीत गाया ताच्या कीर्तना करा ताच्या अद्भुत कृत्याचे वर्णन करा ताच्या पवित्र नावात अभिमान बघा सर्वेस्परा सोदलेल्यांची काळजा आनंदी जाव सर्वेस्पराक सोदा ताची पदवी सोदा सदांकाळ ताचे मुखामोल सोदा ताणे केल्ल्या अद्भुत कृत्यांचो ताणे दिल्ल्या खुणांचो आणि निर्णयांचो उगडास दवरा ताच्या सेवका इस्रायलीच्या वंशजनो ताणे विसून काढलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो कित्याक तोच सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या पृथ्वीर विस्तारल्या ताची पदवी आपल्या घरार असो 1000 पिळगे पासून दिल्ल्या उतरासो सदांकाळ तो उगडा असतो 1000 पिळगे पासून दिल्ल्या उतरांचो सदांकाळ आमचो देव उगडास दवरता आमचो देव उगडास दवरतलो जावन आसा त्या खातीर तुमचो दीस नंदन असो जावं दी तुमचो दीस आशीर्वाद जावं दी तुमचो दीस बेसव असो जावं दी त्या खातीर हांगा टेस्टमनी एंडाक आमी आज दिता म्हज्या मोगाच्यानो आज
सलवणी अनुभव करून स्ट्रक जावन डिफिकल्टी सुसायडी चिंतना मानसिक पिडेन सांपडला रडटात रडटात वाट कन्फ्यूज जाला वाट दिसना आज तुमच्या जण एकलं ते विशेष आराधन 2:45 to 4 o'clock सगळे भाग घ्या तुमच्या एका लिंक आयच्या सकाळच्या मागणे तुमच्या इश्टां फ्रेंड्सांक धाडा एक तांकां उतर टच जावं दी तशेंच दनपारच्या आराधना भाग घेवन तांकां उत्तेजन करा जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरून दी तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू थोडे अनाउन्समेंट हांगा आसा आज सांजेर विशेष आराधन 7 ते 9:15 मुंबय फ्री आसता येया सुटके खातीर आराधन जावन आसा तुमच्या भुरग्यांक तरणाटे घेवन येयात तशेंच आज SLCच्या भुरग्यांचे एग्जाम आनी थोड्या भुरग्यांचे एग्जामी सुरू आसा तुम्ही व्हॉट्सअप करा कंटिन्यू मागता हांव तुमच्या खातीर तुमकां जाणवायचो पवित्र आत्मा लीड करूं दी गायड करूं दी भुरग्यांनो तुम्ही भिया नाका देवा सत्मो तुमकां गायड करता वडिलांनो तुमच्या भुरग्यां कंटिन्यू मागा तशेंच एनोस्के सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च कांचुरमार्ग 27 तारखेर ठाणे त्याच सगळे सांगा एकामेकाक 27 तारखेर सांजे 6:30 मिसाच्या उपरांत कंटिन्यू विशेष सुटकेचे आराधन सोमाराचो दीस तो जावन आसा सांजे 6:30 मिस अर्दे वराचे मिस 7 वरां कंटिन्यू डिलिव्हरन्स एडोरेशन ट्रान्सलेट इंग्लीश आसा आनी तुमच्या भुरग्यांक इंग्लीश समजनातल्यांक सगळ्यांक घेवन ये सांगा एकामेकाक सोमेचे वर्ती आसा हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवादार आसा देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी तुमचो दीस एक नंदन असो जावं दी Psalm 121 verse 7 सगळ्या वायटांतलो देव तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी तुम्ही भायर वता आसतना तुम्ही भितर वता आसतना सगळ्या वायटांतलो तुमचो देव तुमचो रस्ना तुमचो पोसना तुमकां राखून दी सांबाळून दी देवाची उतार तुमी जिब्यार आसूं दी देवाची उतार तुमच्या मोतीन काम करूं दी देवाची उतार तुमच्या कुडीच्या विश्वांनी बळवंत जावन काम करूं दी आमेन 20 आनी 6 तारीख आयतारा एक विशेष मांडवळ इन्फंट जीजस चर्च जोगेश्वरी ईस्ट म्हज्या मोगाचें न्हू सिनियर सिटीजना खातीर म्हळ्यार उत्तर प्रायर आसलेल्या हर एकल्या भाव भयणी खातीर विशेष आराधन दनपारां आयतारा 2:30 वरांतून 5 वरां पर्यंत मागीर मिसाचें बलिदान भुरग्यांनू वडिलांनू एकामेकाक सांगा येया व्हड संख्येन सगळ्या सिनियर सिटीजन आसल्या हर एकल्या उत्तर प्रायच्या भाव भयणी खातीर हांव एंटायर टीम आनी फादर डॅनियल आनी इतर ह्या जग त्या सुवातेर आसतले सांगा एकामेकाक येया व्हड संख्यान प्रेज द लॉर्ड एक बहीण देवान तिच्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या दुवेची भलायकी मस्त पाड जाल्ली आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें त्या वेळार तो बेगीनच रिकवर जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कंटिन्युअसली रिपीट करून मागणें करनासलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आतां म्हजी धूव बऱ्या भलायकेंत आसा आनी घरा येवन पावला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां एजेकिएल चॅप्टर 34 वर्स 16 सांडलेल्यांक हांव सोदतलो वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो गायिल्लेचे गाय बांदतलो पेडेस्तांक हांव घट करतलो एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हजें ड्रेनेज लायन ब्लॉक जाल्लेलें हे प्रॉब्लेम सुमार 4 वर्सां कंटिन्यू आसलें आमी जायते कंप्लेंट केलें आनी जायते फावटी रिपेरी करूंक ट्राय केलें तरी आमचे हे प्रॉब्लेम्स केदाळाय रिसॉल्व जाले ना तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी देवानच आमकां एक वाट दाखयची म्हणून तांचे लागीं आमचे खातीर मागा म्हण आमी विनंती केली तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना सदांच रिपीट करून मागणें करनासलें अजापितरान म्हणलें बरी 4 वर्सां सॉल्व जायनासलें प्रॉब्लेम्स एकच म्हयने भितर देवान सॉल्व केलें देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां साम चॅप्टर 2 वर्स 8 म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रांत तुजें दायज करून दितलो प्रत्येक शेकानशेक तुजे आधीन करतलो एक बहीण तिच्या धुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हजे धुवेक एसिडिटी प्रॉब्लेम्स आसलें 6 वर्सां ते प्रॉब्लेम्स आसलें कितले वखदां केल्यारय ते गूण जावंक नासलें तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागच्यान देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागतले हांव देवान आमचें मागणें आयकलें आतां म्हज्या दुवेचे एसिडिटीचे प्रॉब्लेम्स कंप्लिटली गूण जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14 सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या 2 उपकारां खातीर अर्घ दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हजे धुवेक पोर्चुगल वचूंक आसलें आनी ताणें विजा एप्लाय केल्लेली जायतो तेंप पर्यंत ताजी विजा स्टॅम्प जावंक नासली
तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचें देवाचें उतरां घेवन सदांच रिपीट करून मागणी करतलें हांव. अज्या पितरान म्हणलें बरी 3 दिसां भितर म्हज्या दुवेची विजा आयली. तशेंच म्हजे लागीं 2 घरां आसलीं आनी दोनी घरां खाली आसलीं. त्या घराक बरे रेंटाक मनशां येवचे खातीर हांवें विनंती करून मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजी दोनी घरांकी आतां रेंटाक बरीं मनशां आयल्यात देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भियेनाकात आनी तरतर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे समें वेता, तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सणचो ना. एक भयण देवान तिच्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी धूव एका कंपनींत काम करतली आनी थंयसर तें काम करतना ताचो मॅनेजर ताका जायते सतयतालो आनी कश्टितलो. तवळ ताणें कामाक वचूंकच बारीक कश्ट जातालें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी देवान एक वाट उक्ते करचे खातीर आमी जेजू लागीं मागलें. डिवायन मर्सी पंगडान दिल्लीं देवाचीं उतरां सदांच रिपीट करून म्हजे धुवे खातीर हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजे धुवेक त्याच कंपनीस दुसऱ्या डिपार्टमेंटान काम फावो जालां आनी म्हजे धूव आतां खुशी आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा.